हॅलो माय यूट्यूब फ्रेंड्स. आज हांव रोशाद स्क्विड्स दाखयतां. रोशाद माणक्यो. आतां हांव इन्ग्रिडियंट्स कितें तीं दाखयता तुमकां. 2 कांदे आनी 2 मिरसांगो हांवें घेयल्याय. 2 टेबलस्पून असो रोशाद मसाला. माणक्यां मुशियो. माणक्यो धुवून मीठ लावून दवरल्या आख्खे माणक्यो. आतां ते 2 कांदे बारीक कांतून घेयले. 1 कायलीन 2 टेबलस्पून तेल घायलां आनी तितून तो कांदो आनी मिरसांग घायल्या आनी ती भाजून घेवपाची. तो बरो भाज कांदो. आतां तितून रोशाद मसालो आनी त्यो माणक्या मुशी घायले आनी त्यो बऱ्यो मिक्स करून भाजपाच्यो उदक आटत पुसान. तो मसालो न्हिवलो म्हणटरी ते माणक्यांक भरपाचो. आख्खे माणक्यो जे आहाय तितून भरून घेवपाचो आनी भरले म्हणटरी तांकां टूथपीकूय बी लावूं येता, पूण हांवें टूथपीक यूज केलें ना. आनी ते एक कायलीन घालपाचे. सगळी माणक्यो रेडी करून घेवपाच्यो. आतां म्हगेल्यो माणक्यो भरून जाल्यो. तितून उरलो तो मसाला घालून घेवपाचो, कायलीन घालपाचो आनी ते गॅसार दवरपाचें आनी थोडें उदक घालपाचें आनी बंद करून शिजोवपाचें. एक 10 मिनट तशें हांवें माणक्यो शिजयले. आतां म्हगे माणक्यो रेडी जाल्यो. तुमकां तर म्हगे व्हिडियो लायक जालो जाल्यार शेअर सबस्क्रायब कराय म्हगे चॅनलाक. थँक्यू.